प्राचीन कालांतून सुरत म्हण नावाचे एक राय होता. तो अगदीची दयाळू, प्रजांगरागी, धर्मिष्ठू, न्यायवादी आणि धार्मिक प्रवृत्तीचे होता. त्यागेल मंत्री आणि त्या बाकी अधिकार लोकांचे दुष्ट स्वभावाचे राया फसयता लोक उरतात. ते एक पण राया कळता तशा ताका मस्त बेजार येवन मनाक एक शांती मेळका म्हणटा जंग लावता. एक जंगलांतले न्हय अनेक जंगलाक, अनेक जंगलांतले अनेक जंगलाशी एक कसले एक गूर इनाशीचे तर चमकत उरता. चमकत भूकशी लागता. तर खावच्या कसं नाही मेळना, पिवच्या उद्दा बी मेळना. जलेबी तर चमकत होता मुखारे. वत्ताची सुमार दूर वतना आपल्याक एक पर्णकुटी दिसता. ते पर्णकुटीची जी नेम सजवर येतं ते चमकत होता. ते पर्णकुटी येद्राक एक मनुष्य बशिलो उरता. त्या कपडे ओटोची गलिश्य उरताची आणि बेजारान बशिलो उरता मनुष्य. सुरत रायता वचून ताका विचारता, कोण रे तूं हांगा कसल्या बसला? तो म्हणटा, हांव एक व्यापारी. म्हगेले संबंदीक लोकांनी म्हाका फसन म्हगेलो टोची ऐश्वर्य काणी न्हू म्हाका घरांतल्यान भायर घाले. हांव तशें न्हू बेजारान हांगा घेवन बसला. आनी आमगेल्या दिसता आसले पर्णकुटी ती मेधा म्हणले एक ऋषीली. म्हाका थंय भितर वचून ताका मेळका म्हणून दिसता ऋषीक. जाल्यार भंयशे तो कसं म्हणत म्हण हांगा बसून आसा. तेन्ना राय दिसता मेगेल्यान हागेले काणी कोण म्हूण पळय म्हणून तागेले दोस्तीच हात मुखार करता. चलो हांव तूं आयच्यान मित्र म्हणून सांगता. आनी भिव नाका रे, हांव तुका पळय ते मेधा ऋषीले म्हूण ताका पळय तो राय ते पर्णकुटी भितर वता. तो ऋषी थंय बशिल्लो उरता. मोनी तांकां अशें पळयता. तेन्ना तो राय म्हणटा, हांव सुरत म्हणल्यार रायू. म्हगेले मंत्री आनी अधिकार लोकांनी म्हाका फसयले मस्त. तशें म्हाका बेजार जावन एक शांतीचे शोध करता हांव हांगा कुसून येवन पावला तुमगे लागीं. आनी हो म्हगेलो मित्र, हागेलें नांव समाधी म्हणून. ताका बी तागेले संबंदीक लोकांचे व्यापारांत फसून घरांतल्यान भायर काडले तांणी. तो बी बेजार येवन हांगा आयला हांगा पर्यंत. आमी दोगो लोक तुगे लागीं ज्ञाना बद्दल आयकूच खातीर रावले सांगा. आमगे तुमी दय करका, आमकां तुमी बोध करका. तो राय तो समाधी सगळं पांय पडटा. तेन्ना तो मेधा मनी हांसता आनी म्हणटा, आतां तुजें म्हळें पळय ऐश्वर्य, राज्य, भोगू, दुड्डू हे वटूची क्षणीक. आमगेल्या अंतर्मनांतल्यान आमी ज्ञानाचे विचार करका, आमगेले अंतर्मन जागृत करका म्हूण सांगता. तेन्ना हो राय म्हणटा, तुमी आतां मुखार वाट दाखोवका. तेन्ना मुनी म्हणटा, ना बसाची म्हूण तांकां बसयत शिता आनी एक सांगचें सुरू करता. मागशी प्रळय जायना पळयना विष्णूली योगमाया महालक्ष्मी ती आदिशक्ती जावन जन्म घेता आनी हे जगाची सृश्टी करते. भुई, पाताळू, स्वर्गू हा चट्टूची रचन जाता. ती हे मरते लोकांतून 3 चेडवांक सृश्टी करता. तिगेली चेडून ती आनी तांकां खेळता ती तिगेलो वेळ काडता उरता. तेन्ना बेगीनशी व्हड जावचे कशी ती तांकां सोडता आनी आकाशांत माय जावचें सोडता. ही 3 चेडवां आवय दिसना न्हय कसो करता म्हणून कळना तांकां. सुमार उरतली 4-5 वर्साची उरतली ती चेडवां. तेन्ना हांगा थंय वटून फिरताच. आमगेल्या खंय गेली म्हणून सोदताच मेळना. तेन्ना एक दीस आकाशवाणी जाता, तुमी अशें वटूच फिरल्या रे सोदल्यार तुमगेल्या मेळना. ताजे खातीर तुमी तिगेले आराधना करका. ती जगत जननी तुमकां तेन्ना प्रसन्न जाताली, तुमकां दर्शन दिताली म्हूण सांग. तेन्ना हांकां कशें करता तिगेली आराधना कळना. तेन्ना म्हणटा चेडवां कसं करचें रे आतां म्हूण आनी परत विचारां पडटा. आकाशांत अवास येता म्हूण वयर पळयता. तेन्ना आकाशवाणी येता, ते परमेश्वरीले सुंदर रूपाचे तुमी एक छबी तुमगेल्या मनांत हाण घेवची. पद्मासन घालून बसून तुमगेले 8 इंद्रिय तुमगेले संयमान दवरून घेवन देवीला आराधना करायची एकाग्रतेन. तेन्ना तुमकां ते देवीला दर्शन जाता म्हूण सांगता. तेन्ना आनी तशी करतात. एक बरो जाग पळोवन थंय बसताची पद्मासन घालून घेवन आनी देवीले आराधना करता बसता. मस्त वर्स जाल्यार बी हांगा ते देवीले दर्शन जायना. 1000 गटली वर्सां थंय कडेरी आनी दोळसण पळयताय. तेंगेले आमकां खंय दिसना ती. तेन्ना आमकां कसले हिणें जल्माक घाल बाबा
आमगेल कसले सृष्टी केली, आमची कसले दिसतना अशी कसले आमी चूक केली. अम्मा खंय सायो आमकां दर्शन दी म्हणून आपयताय, हलबल्यावर करताय. तशें करच्या खाची एकदम आकाशांत तूं मस्त प्रकाश दिसता म्हाका आनी वाद्याचे आवाज येता. इतलो सूर्यप्रकाश येता की म्हणून आकाशांत तूं ते पळोवच्याक जेन्ना तांगेल्या दोळ्यान तितले ताणें हात आड धरून पळयता उरताय. तितलें घड भितर कांय ना. देवी थंयच्यान येता उरता धांवन धांवन. म्हगेलें चेडूं म्हाका आपयता आसाची हांव तांकां केन्ना पळयना म्हणून ती अगदीची आतुरतेन येता. तिगेले तोंडारी निडलारी ओटोची उमेद थेंबेर बील उरताय. तिगेलो श्वास सुद्दां अगदी झरझरान येता उरता. ती येवन आंगेल्या येता लागता. तिणें येवच्या काय काय ना अम्मा म्हणून तिगेले पांयार पडताय. तेन्ना ती तांकां ती गवलक अशी उदकारान घेवन अप मारता आनी म्हणटा अयो इतलें सांजसान चेडूं आसून हांव कशी गेली बाबा, हांगेले बद्दल म्हाका कसलें काळजी दिशी जेन्ना हें जग अगदी करुणामयी म्हूण आपयता म्हाका जाल्यार हांवूच म्हगेल्या चेडवाक त्रास दिता तशें जालें न्हय म्हणून ती बेजारता. आनी तांकां म्हणटा चेडवान आनीक हांव तुका सोण गेलें म्हण कसो लेख नाकाची म्हूण तांकां लागीं घेवन तांकां मोग करता. आनीक तुमकां कसो येता मागाची म्हणून तेन्ना ती गलक म्हणटाची तूं आमकां मेळ्ळिलें एक व्हड वर. तुगेले मुखार आनी कसले एक आशा आकांक्षा म्हूण ना. तूं कायम आमगे बरशी उरका हीच आमगेली एक आशा. हो एक वर दी आमकां म्हणटा. तेन्ना ती म्हणटा कसन उलयताच रे, हांव तुमीच हांव. म्हगेल्यांत आनी तुमगेल्यांत केन्ना भेद ना. आवय आनी चेडूं म्हळ्यार एकच उरताची. आनी हाजे नंतर केन्ना हांव तुमकां सोडून वतना. हांव तुमगेल्यांत उरता. हाजे नंतर हे ब्रह्मांडाचे पट्टूची जबाबदारी तुमगेली. ब्रह्मू सृश्टी करो, विष्णू ताजें रक्षण करो आनी हो रुद्र लय करो. तुमी तिगलक हे ब्रह्मांडाचे जबाबदारी घेवचे हाजे नंतर म्हणून ती माय जावन सोडता. हांकां तिगलक हांकां तांगेल्या आम्मान दिलें काम एक करता न्हय. तांकां अशें दिसता की म्हगेल्या आम्मा म्हगेल्यान तूं आसा अशी ते तिनूय चेडूं म्हाका दिसता. ते तिनूय चेडूं म्हळ्यार कोण ब्रह्मा विष्णू महेश्वर. तेन्ना ब्रह्म म्हणटा आमी तिगलकांक आमगेल्या आम्मान काम दिलें वय. ते आमगेल्यान तूं कोणी एकलो तान तूं श्रेश्ठ म्हूण जेवका न्हय आनी 2 लोकांनी ताणें सांगलें तशें आयकुचें. हांव व्हडू म्हणटा. तेन्ना विष्णू म्हणटा अशें कशी तूंच व्हड म्हूण जेता. एक काम करा कोणाले पडटा भितर हे 14 लोक आसात पळय यजमान बाकी लोक तांणी सांगितलें तशें आयकून उरचें म्हणटा. तेन्ना ब्रह्मा कसो म्हणटा अडना हेच हांव म्हगेलें तोंड उगडता. तूं म्हगेलें पडटा हांव तुजें नू पळयाची. म्हगेल्या पडटान तूं 14 लोक आसाची म्हूण सांगता आनी तोंड उगडता. हे दोग लोक तोंडा भितर थंय तर नाना नमून पडटा. ती 14 लोक आसा पाताळ भूलोक स्वर्गलोक समुद्र सागर न्हंयो मनुष्य पशु पक्ष तूं नमुनेचे ते ब्रह्माल पडटात उरता. कडरी ताणें भायर येवका न्हय. ईश्वर तागेले माथ्यार येता आनी विष्णू गुजद्वारांतल्यान भायर पडटा. तशें विष्णूक अदोक्षज म्हणलें एक नांव येयलें आसा. कडरी विष्णू कसो म्हणटा हांव आनी रुद्र तुगेले पडटा वचून पळयलें आमी तोंडांतल्यान. आतां म्हगेले पडटात बी कसो आसा म्हण तुमी पळयाची. म्हगेले पडटा बी तशें आसा म्हणटा. तेन्ना ईश्वर कसो म्हणटा हांव येना रे आनी पळोवच्याक. ब्रह्म पळोवं तुगेले पडटात कसो आसा म्हणून. हांव हांगा भायर वचून जगार कसो कसो आसा म्हूण पळयता. तुमगेले ते पळोवन जायना पळयना हांव येता हांगा तुमकां मेळच्याक म्हूण ईश्वर थंयच्यान वता. ब्रह्म विष्णू तोंडा भितर वता. हो विष्णू कसो करता की म्हळ्यार ताणें तोंडा भितर वचच्या तोंड बंद करून ओटू इंद्रिय अशी निश्चल करून घेवन निघता. आनी ब्रह्माक हें करना ताणें जालेलें. ब्रह्म तागेल्या पोटा भितर वता वचून पळयता. विष्णू पडटा वचून ओटू नमुन्याचे लोक पळयता. 14 लोक पळयता. समुद्र पळयता. न्हंय सरोवर मनुष्य राक्षस यक्ष किन्नर ओट्टूचे जे ब्रह्माल पडटा आशिल्ले ओट्टूच विष्णू पडटा बी उरता. कडेन विष्णू न्हिदून पळा न्हय. हांगा हो ब्रह्म थकता. थकून घेवन भायर वचचें पळयता. भायर वचचें पळयता ताका वाट मेळना. हो न्हिदून पळा कशें वचपा भायर म्हणून ब्रह्म विचार करतोची फिरता तागेल्या पोटान. तेन्ना तागेले बोंबले तिका ताका सान वाटशी दिसता.
नाभी कमलांतल्यान ब्रह्म भायर येता. भायर येवन तो भिल्ल्यावर गेलो होता. चारय दिकान अशें पळयता. तशें ताका 4 तोंड येतात. तशी वयर तोंड करून पळयतात तेन्ना बी एक तोंड येता. जाल्यार ते 5वे तोंड तेगेले मुखारी ईश्वराक कपाल जावन तेच्या हातान ताजे छेद जाल्लो उरता. जाल्यार ताणें चारय दिकान पळयलें ते 4 तोंड जाले न्हय मागीर ताच्यान 4 वेद उत्पन्न जातात. तेन्नाची ते विष्णू कानांतल्यान मळ अशें भायर पडटा आनी ताच्यानाची 2 राक्षस जन्म घेतात. मधु आनी कैटभ म्हणून. तांच्या हातांत खडगू, धनुष्यबाणो, शूल, कटारी उरता. त्यांनी ब्रह्मा मारचा येतात. तांकां पळोवन हो ब्रह्म भित्ता. अरे रे अशे राक्षस लोकांक मारच्या मेगले जायना. विष्णू एकलोच हाका मारच्या शकता म्हणून तो कसो करता की म्हळ्यार देवील ध्यान करता. अम्मा हाका जागाय कशी पूण एक अर्ध निमिशा खातीर पूण हाका जागाय मेगले रक्षण कर म्हणून तिका नाना रितीन तिगेले आराधना करता ब्रह्म. देवी म्हळ्यार चेतनात्मक न्हय ती विष्णूक जागयता. विष्णू एकदम नाकांतल्यान श्वास सोडचे लागता आनी कदळ सोडता. तेन्ना ब्रह्मा मस्त खुशी येता. तो म्हणटा हे दुश्ट लोकांक संवार कर म्हणटा. तेन्ना विष्णू काय ना एकदम काय उलटान रडता आनी तांकां मारच्या वता. महाकाळीच विष्णू आनी विष्णूची महाकाळी ताकाची लोक विष्णू माय म्हणटात. म्हळ्यार ही मायाची महाकाळी, महाकाळीच विष्णू. विष्णू तांगे भशेन मस्त घनघोर युद्ध करता. तांणी बी तागे भशेन तशी सरीसमान जावन युद्ध करतात. 1000 गटले वर्स जाले बी ते युद्ध संपना. तेन्ना विष्णू दिसता हांकां कशें करून मारचें बाबा म्हणून. तेन्ना तो म्हणटा ते मधुकैटभांक तुमी मस्त थकल्याची न्हय हांव तुमगेले शौर्य अगदी कोंडाडविता. तुमकां जाय आशिल्लें वर मागाची हांव दिता म्हूण सांगता. तेन्ना तांकां दोगांयक अहंकार आमी दोगांयकान मेळ मारील मार तूं एकल्यान सहन केल्या आमी तुका बरें जाय तूं कसो येते माग म्हणटात. तेन्ना विष्णू म्हणटा हय तर मेगले सुदर्शन चक्रांत तुमी दोगांयकाले मारती खंड जावची म्हणून सांगून सुदर्शन चक्र सोडता. ताच्यान ते दोगांयकूच मारता. ते पळोवन घेवन ऑटोची ब्रह्माक देवतलो फावटी भारी खुशी येता. ऑटलोकू ताका पांय पडटा विष्णू आनी तागेले वर्णन करतात. तागे भशी देवील बी वर्णन करतात. कडे हो हरी कसं करता की म्हळ्यार ताका ब्रह्माक टेप मारता आनी म्हणटा हे राक्षस कोण तूं कसले मारचे आयले म्हूण विचारता. तेन्ना ब्रह्म म्हणटा हांव तुगेले पडटा वचून मस्त नमुने प्रपंचांनी पळयले आनी तुगेले बोंबलींत कमलांतल्यान हांव भायर आयलो. तेन्ना तुगेले हे कानांतले दोनी लोक राक्षस येवन भायर पडले आनी म्हाका युद्ध आपयलालेची मेगले जायना म्हूण हांव ते देवील आराधना केली. तेन्ना तिची महामाया तुगेले रुपान हांगा आयली आनी तिने युद्ध करून हे राक्षस लोकांक मारले. अशी ते महामायेले जन्म जाले म्हणून ब्रह्म सांगता. तेन्ना विष्णू बी खुशी जावन ते महामायेक दोगो लोक पांय पडताची हे योगमायेले आराधन केल्लो लोकांले ಒಟ್ಟು मनोभिष्ट पूर्ण जाता म्हूण तो मुनी ते दोगो लोकांक सांगता.